मोगाळा जेजू, आमी सगळीं एकठांय जाल्या हांगा तुका नमस्कार करूंक, तुका आर्गां दिवंक. तुवें आमकां एक नवो दीस फावो केलो म्हूण आमी तुका आर्गां दिता जेजू. ह्या वेळार तूं आमचे मदें हाजीर आसा म्हूण आमी वळखून घेता आनी हाकाच लागून आमी आमचें मान बागूंक तुका नमस्कार करता. ह्या दिसा खातीर आमी तुका आर्गां दिता. एक नवो दीस तुवें आमकां फावो केला आमच्या जिवितांत, आनी ह्या दिसा बरे भाशेन जावंक आमी तुजी कृपा मागता मोगळा जेजू. जरी तर तूं आमच्या जिवितांत ना जाल्यार हें जिवीत जिवन कसलोच फायदो ना, पूण आमी तुजी कृपा मागता. आमचें जिवितां भितर तुजी कृपा दी म्हूण आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या दर एका फामिलीच्या वांगड्याचेर, आमच्या समाजाचेर आनी आख्खे संवसाराचेर तुजो आशिर्वाद दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता मोगळा जेजू. आनी ह्या वेळार तुका आर्गां दिवंक आमी एक गीत गायतले. गिताचो आंकडो आर 30 साक्रमेंतांत रावलोल्या. Sakramentan raololia mogacha Jesu. Sakramentan raololia mogacha Jesu. Ulpaj amci kaľza tuja mogan, Bogu gami tuka sasnacha sasnang. Ulpaj amci kaľza tuja mogan, Bogu kami tuka sasnacha sasnang. Pritomece Deololia sorgisha hundiam. Pritomece Deololia sorgisha hundiam. Osod mukilole otme amce vegi ubar sambar gotain tuje. Osog bukelole otme amce vegi ubar sambar gotain tuje. Undia rupan liplolia sorgincha raya. Undia rupan liplolia sorgincha raya. Acha bodvyang melnaslolia khana olku ami tuja mogacha
बोडव्यांक मेळनासलोल्या खाणात ओळखू आमी तुझ्या मोगाची खूण. जेजू, हो दीस तुवें आमकां दिलाय, ताका लागून आमी तुका अर्घां दिता. सदांच तूं आमचे पासत वावुरताय. तुजे वरवीं आमकां सगळें बरेंपण फाव जाता. पूण खूब पाटी तुजें बरेंपण आमी स्विकारूंक नासलेले आनी आमकां तेन्ना कळ्ळें की हांवें तर तें पत्करलेलें जाल्यार म्हजें जिवीत अदीक फुडें वेतें आसलें. जेन्ना तुजे येवजणे प्रमाणें म्हजें जिवीत हांवें मांडून घेवंक ना, तुका सहकार करूंक ना, तेन्ना हांव थिंचरूच घोवन भोंवन फुडें वचचें आसतना थिंचरूच कोणांत कसो पडोन उरला. आनी तेंच सदां म्हज्या जिवितांत घडत आसा. म्हाका कांटाळो आयिल्लो आसा, पूण तरी पूण थिंचरूच हांव रोमोन आसा. हें तुवें म्हाका दाखयलें. तुज्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ही जाणवाय दिलेली आसा. जेजू, हें सगळें हांव आतां तुका ओपून दितां. तुजे सरशी हांव सरपुटून साश्टांगी पडून तुकाच हें सगळें हांव भेटयतां. तुज्या हातान घालतां. ताका चिटकून रावना, पूण तुजेर धरून तूंच म्हाका सुटका दी. आनी आतां तुजेर दोळे लावन हीं उतरां हांव उच्चारून तुजें पेसांव हांव घेवंक आयज हांव येतां. आमी भुरगीं सुपुर्ली
जेजू आमचो मोखता आमचेर तो दवरता आमकां वेंगेन तो घेता जेजू आमच्या तुजे सोर्शी धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे वेंगेंत आमी लिपता आमचे सारको भुरगो जावन जेजू देवलो स्वर्गांत आमकां आपल्या बापाची कोचाक भुरगीं मोगाची जेजू आमच्या तुजी सोर्शी धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे वेंगेंत आमी लिपता जेजू आमची राखण कर सदांच आमचेर हात दवर तुजे सारकी आमकां कर तुजे बरी स्वर्गार व्हर जेजू आमच्या तुजे सोर्शे धांवून धांवून आमी येता तुजे बेसांव आमकां मागता तुजे वेंगेंत आमी लिपता तुजे वेंगेंत आमी लिपता वय जेजू आमी भुरगीं सुपुरलीं आनी तूं आमचो सदांच मोग कोत्ताय तूं आमचे भितर जियेताय आनी भितरल्यान सावन तूं आमकां तुज्या गोपांत वेंगयताय जितले फावटी आमी तुजे सोर्शी येता तूं आमकां बेसांव दिताय आनी आमकां सगळ्या वायट वेगळांतलो तूं आसरो दिताय आमकां तुज्या गोपांत लिपयताय तुका सहकार करूंक म्हाका गोठायन बोर Lord Jesus, as we gather before you, yet another new day, we ask you, Lord, to be with us, to guide us, to protect us, to walk with us every step of the way. We thank you for the gift of yet another day to enjoy the mercy, your love, your compassion. Another day to be your witnesses, to spread your love and care to others around us. And as we come before you, Lord, we place all our prayers, everything that's in our hearts, all our worries, anxieties, we place them at your feet, O Lord. We ask you, Lord, to touch and heal each and every one of us, so that by your word, by your grace, we may be healed
from all infirmities, from all our worries, from all that which takes us away from you. Lord, we continue to pray for the situation not only in our country but in the entire world. We pray for the victims of the COVID-19 pandemic. In some countries, the situation is far more worse. We ask you, Lord, to be with us during these tough times. We also continue to pray for all the doctors, nurses, medical staff, all those involved in taking decisions connected with regards to the pandemic. We ask you, Lord, to give them good health of mind and body. Bless and protect them, Lord. We also pray for all those suffering from various other ailments, especially those who are to undergo a surgery in the following days, those suffering from cancer and other diseases. We ask you, Lord, to heal them, touch them, and give them the strength to be able to face the challenges. Similarly, Lord, we also pray for all those who are preparing for the exams, those who are preparing for a job interview. Bless them, Lord. Give them the courage and the strength so that all their effort may bear fruit. In a very special way, we also pray for all our brothers and sisters who celebrate their birthday and their anniversaries today. We ask the Lord to bless, guide and protect them and give them good health of mind and body. Yes, Lord, and we pray for all those who are in hospital and who have requested us to pray for them. Lord, touch them, heal them, and may the nurses, doctors, and all who are with them bring them your solace, your healing, and may they become well again. May they have you helping them to go even through their sufferings, offering it for the salvation of others. Thank you, Lord. Sanskara khitla vortya
साष्टांगी नमन करता सोडून देऊन आदल्या रीती सेवा दोता सोय माचे विषय आमचे घुसपटात गुठा मुखार स्थिर वाडो आमचो बावार सोय मोर्ते विषय दिनार प्रीतीच्या बापाक आमच्या जोय दिवोन पुताक ताच्या मुरगोटून अर्जनोणा वंदुया वाकाणुया उपजोल्या ताचे मोदलो मोगाच्या पवित्रात्म्या संसार को खाते पोना मान दिवया सासना सासना आमेन. तुवें तांकां सर्गीचो उणो दिलोय सगल्या सवडाचो उंडो तो मागुया देवा एका अवजपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्ट मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गुटाची भक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं थांबोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तुजो जी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. मोगाळा जेसू मोगाळा जेसू ती म्हाका काळीस दी म्हाका काळीस तुज्या काळजा सारके मोगाळा जेसू मोगाळा जेसू दी म्हाका काळी दी म्हाका काळीस तुज्या काळजा सारके